숨이 गोरी काहीँमा उडेन सुमी मजो गोरी काहीँमा उडेन चुरु मेल्डत Visodita Prasani Tanat Katas Sumi Maka Apun Wata Sumi Masakuri Kais Maka Urena Sumi सुमी म्हजो गौरी सुमिया तुजे मुखार ही पडे तुजी शेडी काल ती गायन सगळे नम्रतायेन सासंगी पडून तुका म्हज्या बऱ्या गोळ्याक नमस्कार करता. तुझे वेणे रिते जिणे तुझे सवय
सगळें म्हाका मेळटा, तूं कांयच उणें जावंक दिना. देखून तुजेर मुखार येवंक हांव संतोसतां, आनंदान मुरगडटा. तुजी सुदी महिमा वाखाणी दिनवास गायता.
of your name. I'll sing for joy at the work of your hands. Forever above you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. स्वर्ग आणि संसार दिसता आनी ना दिसता तें सगळेंच तुजें सोनिया. तुजे मुखार चोर तुजी रुसना तुजी महिमा स्तुती गायता. म्हजें मन म्हजी काळीज आनी ओतमो तुजीच वाखाणी स्तुती करता दुनिया. Take a long deep breath and praise your God who is, who was, who will be forever and ever. Book of Psalm 150 verse 6. O living beings, praise your living God. O living beings, praise your living God. जीव प्राण आसले न्हू जिव्या देवाची वाखणी करात. जीव प्राण आसले न्हू जिव्या देवाची स्तुती करात. That I see, you are my all in all. Seeking you as a precious jewel, love to give up like me. You are my all in all. Jesus, am I
Jesus, Lamb of God, worthy is your name. देवच्छ आत्म्या कुलकुरिया let the Holy Spirit mold us, make us, and our hearts on fire, fire from above. सर्गीच्या उजान आमची काळजां मोना लासूंदी त्या आत्म्याक येवकार दिवया. Spirit, we are in your presence. Fill us in your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You are living water, never dying fountain, comforter and counselor. Take complete control. You're the living water, never dying fountain, comforter and counselor. Take complete control. Karpovi आत्म्या तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीन आमकां पोर राव तूं आमची सोबें. तुका पवित्र आत्म्या तुका आमचे मोदे तुझे शक्तीन आमकां पोर राव तूं आमची सोबें. तुवें जिवें उदक सासवां दिसो
왕왕티소 무소난 아니 본이나 Sogletutul Yogar povit atmya Tuka amchi mode Tujhe shok denam kabul Ratu amchi sove Welcome Holy Spirit We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. You're the living waters, never drying fountain, comforter and counselor. Take complete control. Hallelujah. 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 हालेलुया हालेलुया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू क्रिस्ताक महिमा पवित्र आत्म्याक हालेलुया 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 मोगाचेनो देवाचे उतराची ल्हान सुन्नी आडकुत्ता आमी Matthew chapter 5 verse 7. Matthew chapter 5 verse 7. Vatsaya, page number 1771. Matthew chapter 5 verse 7. Page number 1771. Open a Bible. Yeah.
दयाळटी सुभागी देव तांची दया करतलो. आनी पावटी दयाळटी आवाज येना. दयाळटी सुभागी देव तांची दया करतलो. दयाळटी सुभागी देव तांची दया करतलो. Merciful. Blessed are those who are merciful, and God will have mercy on them. दयाळटी काकुसाठी म्हळ्यार कितें? What is mean by this? Merciful. English word is merciful. What is a Greek word? Nicole, do you know Greek? No, we'll learn. Okay, we'll learn. Greek word is ilemones. Nicole, Greek word is ilemones. Ilemones. दयाळ वो काकुसार वो merciful means ilemones. And what is mean by ilemones? Greek is a rich language. Hebrew, Aramaic, rich language. Grace basti, grace pass. And ilemones means have a forgiving spirit. बोगसणे दितलो आत्मा तुजे लागीं आसा. Merciful means I have the spirit of forgiving. दुसऱ्याक बक्षितलो वो हांव म्हाकाच बक्षितलो आत्मा आसा. Second meaning, what is mean ilemones? A compassionate heart. Compassionate heart. चुरचुऱ्यांचे काळीज. What is compassionate? Compassion, this word comes from Latin word compassio. It's called Latin word compassio. Cum means with. Cum. आमचे जे केन्ना इंग्लीश उतर डायरेक्ट उजार करता काम म्हणटा काम न्हू. इट्स नॉट काम. इट्स अ लॅटीन वर्ड कुम. कुम and passio. Cum means with. जायते बडे ऑफिसान बरोबर लोक काम म्हणटाय CUM. काम न्हू तें कुम लॅटीन वर्ड. कुम means with. With compassion. म्हणून दुसरो अर्थ तेचो आहा compassionate heart. कुम with compassion. तूं दुसऱ्या सवयी तुज्या काळजान तुज्या आत्म्यान तूं चुरचुरे दाखयता. And it's called empathy. It is empathy. What can be empathy? Empathy. It can be empathy. It's getting inside a person, feeling with a person, showing empathy. You are entering inside a person. तेच्या भावनांनी तूं भितर सरता. And also मनीस इलेमोनीस merciful दयाळ जावंक पावता. Hallelujah. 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 म्हणटकच देवाचें उतर आमकां सांगता कितें म्हणलां दयाळटी सुभागी. If you are ilemones means first meaning is you have forgiving spirit. हांव दयाळ म्हळ्यार म्हजे लागीं बोगसणी दिवंक जाता आनी हांव दितां. दयाळ म्हणल्यार I have the compassionate heart. काकुतीची काळीज म्हज्यान आसा. इले मनीस दयाळ म्हणल्यार हांव
दुसऱ्याच्या भावनांनी काळजान ताचे काळजां भितर वचूंक शकता. ही ती दयाळ मनशां. आमी कित्याक दयाळ जावंक जाय? कित्याक हांवें दयाळ जावंक जाय? ओके, लेट अस सी द वर्ड ऑफ गॉड. Everyone, all the Christian, all the human beings has to be merciful. कित्याक दयाळ जावंक जाय आनी कशें जावंक जाय? पयलें, the first need of the human being is food. जेवणा वाटेन food. Share your food. Share your food. Whom? One who is sharing with you. This is a worldly thing. म्हाका कोणें दिलां ताका हांवें दिवपाचें. म्हाका कोणें दिवंक ना ताका हांवें कांय दिवपाचें न्हू. Share your life, share your food with the hungry, those who are in need. Let us see the book of Isaiah 58 verse 7. जाका जेवणाची गरज ताका जेवण दिवंक फावो. ताका जेवणाची गरज ताका जेवण दिता आनी तूं ताच्या काळजान ताच्या जिवितान भितर सोदता. Book of Isaiah chapter 58 verse 7. कितें म्हणलां? भुकेल्यांक जेवण दिवचें. भुकेल्यांक 58 verse 7. भुकेल्यांक कितें दिवचें म्हणलां? तुमचें जेवण वांटून दियात. तूं भुकेल्यांक जेवण दिताय, कोण नासल्यांक जेवण दिताय, तेन्ना तूं ताच्या काळजान भितर वेताय. Praise the Lord. Hallelujah. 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 James chapter 2 verse 15. मातशें बायबल आतां तें पत्तें उक्तूंक फावो. ओपन इट. जेम्स, जाकोबाची चीट. जाकोब इन कोंकणी. James chapter 2 verse 15. पोतून आमकां जाकोबाची चीट उगडास करता. 2:15, पेज नंबर 2204. यूज ए मायक. तुमची मायक आहा न्हू, उजार करात न्हू. James chapter 2 verse 15, page number 2204. हो बाबात तांकां सुटका दिवंक शकता. एक भाव ओ भयण विंगडी भोंवतात आनी तांकां दिसवटो गिरास ना. जायते पावटी म्हाका भोंगो दिसता. जेवण कोण जाणा? जेवण चड कोण शिजयतात तांकां आपयतात आमी. घरान कोण उपाशी आहा, गांवान कोण उपाशी आहा, एकटो मनीस लेगून उपाशी उरूंक फावो नासलो. एकटो मनीस लेगून. बट दे आर सीइंग nearly 100 million people are hungry. Nearly 100 million people are hungry. India binu जेन्ना 1947 India liberates जाता तेन्ना Mahatma Gandhiji said that India is a great nation and India has capacity to satisfy everybody's needs. India is mostly country. आमची एक if you go to see the Europe and Africa, also some part of that,
If you have 29 states, it's like 29 countries. Bharat this, or other this, and it will grace this. So it's the diversity, the languages, the culturally, the resources we have, different. And Akke Indici, he said, India's population is not a problem. India's population is not a problem. India's greed is a problem. India also, or this, man, this, there's such an एक मनशा ग्रेस करपाची कॅपॅसिटी आसली. अजून हा. आनी थोडे लोक न्हू ते 15 लाख म्हणनाका ते इंटरप्रेट इट दॅट वे. 15 एकेकाच्या अकाउंटां येता म्हणटा न्हू ते सम ऑफ देम इंटरप्रेटेड. येस, वी हॅव. म्हणटरी भारतान बी इतली ग्रेस देसो, पूण आर कंट्री आनी आर सम पीपल आर ग्रीडी. मानगी म्हण जाणा तर मानगी, क्रोकोडायल. एक साक हांव सांगे गेल्लो आनी सांगे म्हाका ती मानगी चुपा जाली ती आनी मानगी पळोवपा जालें आनी तेजी दांत बी दिसली. ते दांत बी कितें करतात ती मानगेच्यान मानगी कशी येतात तेजें धाकटें नुस्तें धरूंक जायना. ती तोंड बंद करता म्हळ्यार तें नुस्तें गेलें आनी ती उपाशी मरची पडटा. पूण मानगें कितें करता खंय क्रोकोडायल पळय आहा तें तोंड अशें करून रावता. आनीक हें धाकटें नुस्तें आहा ताका कितें दिसता एक घोल म्हणून ती घोल म्हण धाकटें नुस्तें पळय येता न्हू सगळें भितर वयता तितून. आनी भितर गेल्या उपरांत मानगे कितें करता बंद करता आनी भितर आसलें नुस्तें कितें जालें भितर उरलें. We have so many people are crocodile. They're eating everybody, everything. And therefore the world became, there are so, not only in India, whole world there's a greedy people and they will never satisfy. But देवा उतर सांगता आमकां भुकेल्यांक कितें दिवचें. भुकेल्यांक भुके ना तांकां न्हय. Praise the Lord. Hallelujah. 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 विंगड्यांक, see the 58, Isaiah 58, again verse 7. बिराड कोणाक दिवची परदेशांक जांकां रावपाक जागो ना तांकां बी जागो दिवचो. Isaiah 58 verse 7 again. भुकेल्यांक तुमचें जेवण वांटून दियात आनीक गोड दार नासल्यांक कितें दियात बिराड दियात. हालेलुया. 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 Encourage and comfort the broken-hearted. आयज कितली तरणाटी कितली सभाभयणां सांडत आहात आनी सांडत आसतली. कित्याक फाफसल्ल्या काळजांक भायर भियेनाका बाबा भियेनाका वच फुडें. आदी घरांत जाणटी बी आसतालीं. जाणटी म्हळ्यार जाणा ती. आतां घरांत चडशी कितें नेणार. काल हांगासर एक बायल आयिल्ली 2 भुरग्यां घेवन. 2 भुरगीं. These 2 children are so restless. Then one is in 8 years old
another one is 6 years old. They are so restless, and they mix them. The life of that mother is restless. So restless. Whole family is restless. The burgi kide fotta and mota is so and thode bit actu. So restless. I say, "Surji, itli pressure ayla, itlo pressure ayla." And thode bit ashen dista moran ticha kidak muni burgi zale maka. Ki फाल्यां जर आमची इगोज कितें मोड म्हळ्यार धाकटी सो रेस्टलेस. इस्कुलाक जायला वयतली ना वचचें ना. I don't go. You do whatever you want. It's like they are 25 years old. And why? Why? Why this happening? तांकां देवाची वाट दाखयली ना. प्रेग्नेंट आसतना दोतोर सांगता 9 months bed rest. Bed rest. Now they are giving bed rest. Now they are giving bed rest. Father, रातची बी कितें करता तीच जाणात. तीच जाणात. कितें फोडटात आनी कितें मोडटात. थोडे फावटी म्हाका दिसता म्हणजे घरान देंवसारचे पिले भोंवतात म्हूण. रातचे बी देंवसारचे पिले भोंवतात म्हूण. केन्ना म्हजी मुटयो मुटयो घालतात. बावडे न्हू, दे आर ब्रोकन. They are broken. They lost their way. तांकां सजमोवपाक देवाची उतर सांगता, encourage and comfort the broken. Let us see the book of Job, chapter 16, verse 5. 16, verse 5. 16:5. जोबाचे पुस्तक. Job chapter 16, verse 5. म्हजी बुद्दीन तुमकां म्हज्यान घोटाय दिवंक येताली आनी बुजवणेच्या उतरांनी तुमची दुकां लोक करूंक येताली. देर सो मेनी पीपल आर क्रायींग. देर इज 2 types वे ऑफ क्रायींग. एक न्हू जाय जाण भितरल्यान रडटात पूण तांची दुकां पुसतलो कोण ना. समटायम्स यू हॅव टू क्राय. But sometimes the cry is a medicine. But cry is also hypocrisy also. And एक सांग दुसरो वेतालो. एक बायलीन बायक येयली आनी एका तरणाट्याक मोकली. तरणाट्याक मोकल्या आनी व्हडल्यान रडटा. कित्याक? तेणे म्हाका साल्वार करूंक जाय आसलें म्हणटा. आतां तुवें वेल्यान ताका मारल्या आनी लोक कितें म्हणटलो म्हूण व्हडलें कितें करता? रडटा. आनी तो तरणाटो बाबडो ओगो आहा. समटायम्स दिस इज नॉट क्राय. केन्ना केन्ना जिवितांत दुख आयला न्हू, यू हॅव टू क्राय. आय बिलीव इन जे बायल रडटा तांकां पात येवंक जायना. बायल रडटा तांकां पात येवंक जायना. पूण बायलांनी खंय आसूंक जाय आनी दादल्यांनी रडोंक जाय. पूण आमचे दादले न्हू बेगीन मोडटात. कित्याक बेगीन मोडटात जाणा तुमी? दादले रडोना. दे आर नॉट क्रायींग. दे आर सफरींग एंड सफरींग एंड सफरींग एंड सफरींग एंड देन दे आर डायींग अर्लियर. तूं जर बायले मुखार तूं रडलो, अरे हो आनी कोण हो दादलोच मरे. We have to cry. Man has to cry and woman has to laugh. But opposite. कितें जालें बायलो लागल्यो रडोंक आनी दादल्यान मागीर कितें वचचें पडटा? आवय
इवन बायलेची चूक जाल्यार बायल रडोंक लागली, चूक कोणाची म्हणून? दादल्याची. क्रायींग इज सेइंग गुड. अकॉर्डिंग टू सायकोलॉजिकली अँड मेडिकली क्राय इज गुड इन गुड टायम. बेश्टे न्हू, बेश्टे ना. आनी दादल्यांनी रडोंक जाय आनी बायलांनी हांसोंक जाय. म्हाका उडक आसा आनीक कांय 2 वर्सां फाटीं एक न्हू डॉक्टर आयलो. ही इज फ्रॉम गोवा, वर्किंग इन नेदरलँड सो मेनी इयर्स. ही इज वर्किंग इन नेदरलँड बट ओरिजिनल फ्रॉम गोवा. आनी ताची माय एक साक आपले एक दुवे घेवन आयिल्ली आनी प्रेयर केलें, मागणें केलें आनी ती गेली. आनी ती बरी जाली. मागीर somehow she contacted her son in Netherlands. आनी कितल्या वर्सांनी तो गोंयांत आयलो आनी जायतो वेळ उलयलो तो. आनी म्हाका पयलोच एक दादलो मेळ्ळा आनी बाय प्रोफेशन इज अ डॉक्टर. आनी ही क्राय सच ए वे. एकूच दादलो म्हाका असो मेळ्ळा. दादले रडना अशें म्हणून हांव, बट एक दादलो म्हाका असो मेळ्ळो. इतलो हो दादलो रडलो आनी हांवें म्हणलें हो दादलो आयज सुटका घेवन परत घरा येतलो. आनी इट्स हॅपन. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हजे बुद्दीन तुमकां म्हज्यान घोटाय दिवं येताली. बुजवणेच्या उतरांनी तुमचीं दुकां ल्हव करूं येताली. If someone is crying, be with him. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जांकां गरज आहा काकूत दी, तांकां काकूत वाट. Job chapter 6 verse 14, 6:14. Page number 830, 6:14. 6:14 मेवला 830. तुज्या शेजाऱ्याक तुजी दुलोबाय दाखयना जाशी देवाची भिरांत दिसशिलो तूं पयस सर. तुजे शेजाऱ्याक दुलोबा दाखय. हांव नको तुमच्या गांवांत कशें आहा तें, पूण म्हज्या गांवांत आतां कशें आहा तें हांव नको. पूण आमच्या गांवांत बी कोण तर मरत ते घरान रानिनात. कोण तुज्या घरान कोण तर मरत ते घरान ते दिसाक रानिनात. मागीर दुस्मान लेकून जाल्यार दोन ए शेजारी आनी ताका लागून उलयनात. दुस्मान लेकून जाय जाल्यार त्या दुस्मानान आपणागेर रांदूंक जाय आनी तांकां पेज गरजी तांगे व्हरून दिवंक जाय. केन्ना केन्ना बड्डे आहा तेन्ना, मोत्ता तेन्ना. तांगेर हेंचे घरान कांयच करनात. पूण हांव नको. आय फील दॅट. आनी एक म्हाका एक म्हजी टिचर मेली आनी म्हाका जेवणाक आपयलो. हांवें म्हणलें आय कॅनॉट कम फॉर फूड. आय लॉस्ट समथींग एंड यू डोंट कॉल मी द फूड. आय एम रेडी टू टुडे होल डेज फास्टींग, नो प्रॉब्लम. पण व्हडली पार्टी आनी मागीर न्हू ते मरना कडेन कोण मेला बरें जालें, चल आमगे जेवपा मेळ्ळ्या पुरो. पीपल आर ग्रीडी, ग्रीडी. चितें आसतना आमी जेवणां करात. मेल्या उपरांत चितें आसतना आपयात न्हू. तेय मनशाक जेवनी तुमचे बरोबर. म्हणटा बाबा न्हू
तुज्या शेजाऱ्याक कितें दाखय? कितें दाखय? कितें म्हणलां? तुज्या शेजाऱ्याक दुलाबाय दाखयना जाशी जाल्यार देवाची भिरांत दिसलो तूं पयस देवाक तूं वळखना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. सपोर्ट द वीक. आमी आमच्या सिमिनारीन बी न्हू कशें शिकताले हांव. वी हॅव लॉट ऑफ पोर्शन. थोडे कडेन आमकां एक एग्जाम आसता. इट्स कॉल्ड देई युनिवर्सा. देई युनिवर्सा इज कॉल्ड. इन what is mean by Dei Universa? 4 years you have to complete nearly 60, 70, 80 subject. एक सब्जेक्ट जालो उपरांत तुवें आन्सर करूंक जाय आनी तुवें पास जावंक जाय. मागीर like it's 4 years you are completing all the subject. Finally you have to answer this 80 or 100 subject together. So मला कितें सांगलां तें पयलें एक एक सब्जेक्ट तुवें स्टडी करूंक जाय. आफ्टर कंप्लीटिंग one subject you have to answer that subject and you have to pass. Like that 4 वर्सां गेलीं आनी फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर आनी फोर्थ इयर हे 4 वर्सांक जितले तुवें सब्जेक्ट कंप्लीट केल्यात अकॉर्डिंग टू सिलेबस ते सगळे सब्जेक्ट कितें करूंक जाय? यू हॅव टू आन्सर टुगेदर. पूण ते नोट्स इतले पडलेले आहात यू हॅव नो टायम. आनी हुंयची 1 page कॅन मेक युअर लायफ इज मिजरी. यू आर फेल. आयज हांव नको आमची भुरगीं कितें शिकता तें हांव नको. हांव कितें कोत्तात आमी मागीर? यू स्टडी दीस 5 subject, you study this 5 subject, you study this 5 subject. It's 100 subject. आनी मागीर तो एकटो शिकता आनी सगळ्यांक शिकयता. एकटो शिकता आनी सगळ्यांक शिकयता. हांव शिकता आनी तांकां शिकयता. ते शिकता लायक दॅट वी आर हेल्पिंग वन अनदर. भावणी न्हू जायते गूण आमच्या भुरग्यांक बी दिल्ले कुडे आहात ते वयर काडनात. When we are sharing, that time you are growing. If you are not sharing, 10 ahले 10 सुत्तात. ते 11 जायनात. Why we are not sharing? Because we are selfish. हांवें म्हजी 10तले कितें जर वाट जाल्यार म्हजे 9 जाल्यार नेवर्स हॅपन. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तूं कितें जाणा ते कोणाक तर तूं शिकोवशी तुजें केन्नाच उणें जायना. केन्नाच. नेवर. पूण तूं कितें जाणा तें तशें दवरशी ताका कळून येता. कळून येता म्हण जाणा तुमी रश जाता म्हण जाणा. लोकडांची बी आयदनां कितें करपाक वस्तू कितें करपाक जायो? उजार करपाक जायो. ना जाल्यार तांकां कितें कळून येता आनी वन डे इट्स बिकम माड. इट्स कम फ्रॉम माड आनी इट्स बिकम माड. If you are using it, it is sharpened and it's increasing. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. आमचो ब्रेन बी पळय आहा निकोल. Your brain is so power. Do you know? When it is. The genius person of this earth may be 10 to 15% he uses his brain. Valaska. Genius person use his 15 to 20% his brain. What about you and me? जो संवसारांत सगळ्यांत हुशार मनीस पळय म्हणटा तो 15 ते 20% आपलो ब्रेन कितें कोत्ता? उजार कोत्ता. 20% म्हणल्यार कितलो ब्रेन ताचो उरलो उजार करपाचो? कितलो? 80%. And as you are using your brain in different ways, it is used.
sharpen. Otherwise, as I am dying, without using my brain, it's sometimes maybe 95%, maybe 99% is dead. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. But use a brain. Use a talent. It will increase. जायतर सांगतात न्हू. Father, I have one friend, he is not Christian. तो कितें म्हणटा जाणा, फादर हांव वयर पावला म्हणटा. नाव ही इज वॉकिंग इन मुंबय. क्रिस्तांव न्हय तो म्हणटा फादर हांव वयर पावलो 2 जाग्यांक लागून. which can be places. I am always grateful these 2 places and people from these 2 places. Which can be? Try. Moses, don't worry. Say loudly. Birthplace. Anybody else? हे 2 जाग्यांनी म्हाका वयर पावयलो म्हणटा. I am always grateful. सांग न्हू. Try न्हू. Think. 7. Which places can be? कितें म्हणला? व्हडल्यानी ताळ्यांची भेट भेटूया आमी देवाक. First he said he is not Catholic. Sorry, he is not Christian. This church made me a human being. हांव क्रिस्तांव न्हय, पूण हे इगोर्जीन न्हू म्हाका मनीस केलो. आय एम ऑलवेज ग्रेटफूल. Then second place, school. म्हजी कोणूच वयर सरोंक ना फादर. म्हज्या बापायन त्या वेळार म्हाका कॅथलीक इस्कॉलान घातलो. आनी त्या इस्कॉलान आनी ते इगोजीचे जायते म्हणटात जायते एक्टिविटी जाताल्यो. ते सगळ्यान म्हणटा आपूण वांटो घेतालो. आय हॅव वन मोर फ्रेंड. एक सांग ताका हांवें दोल्लान बरोच थापयलो. कित्याक थापयलो जाणा? तो मिसाक येवंक ना. थंयतर तो म्हाका मेळ्ळो. मिसाक येवंक ना आनी तो बाबा वोगोच पळयता म्हाका आनी म्हाका खबर ना. इज नॉट अ क्रिश्चन. पूण इगोजीच्या सगळ्या वस्तूंनी न्हू ल्हान वस्तूंनी इज एवर रेडी टू हेल्प. इज मुस्लीम. म्हाका दिसलें तो कितें म्हणून. समटायम आय सॉ हिम इन अ चर्च. म्हणजे बाबा भुरग्यां न्हू तरणाटे न्हू जी वस्त पळय आमी दिता ती तुका शापन करतात. तुका आनीक वयर काडटात. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 दिवन कितें मेळटा? लेट अस सी द Psalm 18 verse 25. दिवन तुका कितें मेळटा? 18:25 फर्स्ट. 18:25. Page number 906. विस्वाशीपणान चलतात तांचे ताय तुय विस्वाशी. सुपण्यान जेतात तांची ताय तूं सुपून. यू बिकम परफेक्ट. वेन वी आर गिविंग यू आर परफेक्ट. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 Proverbs 19 verse 17. A person who does good to his own soul. दिता तो आपणाच्या आत्म्या सवें कितें करता. Proverbs 19:17. मुनेचें पुस्तक 19:17. 19:17. गोरिबांक आदार दिता तो सर्वेस्पराक उसने दिता.
तो ताका ताच्या वावराची मजुरी दितलो. हांव गरिबांक अनाथांक आदार दितां तेन्ना हांव देवाक दितां. आनी ताची मजुरी गरीब न्हय पूण कोण दितलो? सर्वीसफोर दिव ताका दितलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. Who is rich and who is poor? One who receives is poor. One who gives is rich. जे आमचे व्हडले व्हडले मनीस म्हणटात ग्रेस न्हय ते दे आर पुअर, दे आर नॉट सॅटिस्फाय आनी दे वोंट बी सॅटिस्फाय. जे आमी ग्रेस म्हणटा they are poor, they want more and more and more, and they are the worst person दिसत. तांकां खुशालकाय बी ना, सगळीं दुयेंसां पिळ्या सगळीं तांचे फाटल्यान आहा. बट लेट अस सी द who is poor and who is rich at Epistle chapter 20 verse 35. दुर्मताचो इतिहास chapter 20 verse 35. दुर्मताचो इतिहास chapter 20 verse 35. 2035 page number 2014. दुसऱ्या कडचे घेवचे परस दुसऱ्याक दिवप उडीक व्हड बाग. तूं दुसऱ्याक दिताय तेन्ना तुका व्हडलें बाग. हे सुम्या जेजूच्या काशा उतरांचो उडगास धरून खोस करून अस्कोतांक आदार दिवंक जाय म्हूण सगळे भाशेन हांवें तुमकां दाखयलां. गीव. वेन यू आर गिवींग यू आर रिच. वेन यू आर गिवींग यू आर ब्लेसीड. बुक ऑफ Psalm 51 verse 1. जेन्ना तूं दुसऱ्याक दिताय तेन्ना तूं कुरपे भरीत तूं भाग्यवन. बुक ऑफ Psalm 51 verse 1. काकुत्सारा देवा म्हजी काकूत कोर. म्हजो गुन्यांव काडून उडय. बाबडे आमी तो दुसऱ्याक दिता जाल्यार आमी देवाच्या राजाची. देवा भशेन मॅथ्यू चॅप्टर 25 verse 34 to 35. स्वर्गा राजान कोण भितर वेतलीं? बरी बरी न्हेसलीं, बरी जेवलीं, बरी पार्टी केली तीं ना. निमाणी जोडटी कित्याची दवरलेली आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 25 verse 34 and 35. Page, please open a Bible. Moses, open a Bible. You got it? Matthew chapter 25. I didn't find. You say, yeah, this side. Yes. मातशें पळयात. Matthew chapter 25. निमाणे जोडटी. कितें शिकलो हांव? कितल्यो डिग्री घेतल्यो? कितल्यो पार्ट्यो केल्यो? कितलीं भाटां बेसां? कितली म्हजी ये आनी ती वस्तू हाजेर ना. निमाणी जोडटी 25:34. तेन्ना राजा आपल्या पेज नंबर 1815. मोजेस 1815. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापायचो आशिर्वाद घेतल्यानू येयात आनी संवसार रुच्याक तुमकां तयार केलें तें राज तुमचें दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें. हांव तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें. हांव एकसुरो कसो आयलो
आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें. पूण आमची निमाणी जोडटी कित्याचेर? आमी आमच्या पेल्याक आनी कितें भशेन अस्कोतांक आदार ताचेर. म्हणटरी पावडीनो एक उतर आमी ग्रीक भाशेंत शिकले. वॉट इज दॅट वर्ड? कोण सांगता? इंग्लीश वर्ड इज मर्सिफूल. कोंकणी वर्ड कोंकणी दयाळटी सुभागी. वर्ड इज अ ग्रीक वर्ड. शिकूंक जाय ती. वॉट इज अ ग्रीक वर्ड? एनीवन? इलिमोनेस. कोणाक तें नांव घातलें बरें आसलें. इलिमोनेस, Greek word. What is the meaning by Ilamones in English? One is forgiving spirit and compassionate heart. One who has forgiving spirit, he can be merciful. One who has compassionate heart, only that person feed the poor. What do you mean by compassionate? Anyone? Compassionate, again I said, is come from Latin word compassio. Cum, with, or and, madam, cum, with, and passio means passion. Feeling with others, entering others' life, and helping that person. हे कोत्ता तेन्ना आमी ग्रेस आनी आमी देवा भशेन. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. थोडो वेळ दोनीचेर आमची नदर मारुया. जेजू चुरचुल्लो. जेजूक दुसऱ्याची दया दिसली. बुकेन आसुल्यांची दया दिसली. तानेल्यांची दया दिसली. पिडेवंतांची दया दिसली. मेल्ल्या लाजाराच्या भयणीची ताका दया दिसली. खुर्सार मोता आसतना एका चोराची ताका दया दिसली. जेजूची सवयी बोगसण्याचो आत्मो आसलो आनी काकुतीचे काळीज आसले. If you have spirit of forgiving and spirit and compassionate heart, you can enter in the life of the person. You can understand his desire, his feeling, his emotion, and we can feed the person. सगळे संवसारा खातीर मागुया. आयज ग्रेस खंय वाडत वेता. ग्रेस हांव वायट न्हय. ग्रेस काय देवाचें देणें. शिकोवप वायट न्हय. Your hard work is not a sin. Your money, your luxury is not a sin. Your position is not a sin. But how you are using. If you are using for greater glory of God and betterment of the humanity, then it's a blessing. Otherwise, it can be the curse. तुका देवान दिल्ले आसा त्या गुणा वरवीं हांव देवाची आनी भाव भयणाची सेवा करता. हें करूंक देवाचो आशिर्वाद मागुया. पिडेन सांपडलेल्या खातीर मागुया. बारान चेपलेल्या खातीर मागुया. तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर, दोतोरां खातीर, पुलिसां खातीर, सरकारी फुडाऱ्यां खातीर मागुया. आनी आयच्या दिसा कोणाक तरी हांव सजमू. कोणाक तरी हांव काकुतीचें जावं. कोणाक तरी हांव भोगसूं पावूं.
हे वेळार ही कृपा अख्ख्या मनीसकुळाक पुविसरीक पुविसरीच्या फुडाऱ्यांक पाप साहेब कार्डिनल पाद्री माद्री डिकन आसात तांचे खातीर शेजाऱ्यां मदीं भुरग्यां मदीं तो नड्यां मदीं वांटपाचें मोन टू शेअर अँड टू लिव हॅपिली दिस शूड बी आवर डिझायर. आनी वेळार सगळी मागणी दोनी आमकां दवरूं म्हणया. आमचे बापा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो आनी आमी आमची गोल्यां मुगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आनी वेळार आशिर्वाद आमची आनी सर मनशा कुळाचेर मागून दिमी घालुया.